आज ओमकार आमचे सालिगांव सगळे भाव मेळून करतात. पुण्य दिसा आमी मोकळ्यापणान वेताळे देवळान होळी पुरतात. थंय होळयेक सगळे ढोल ताशे वाजोवन वाजयत ताजे होळी चलयतात आनी तो होळी पुरता. होळी पुरल्या उपरांत आमचे नवे दिसा सालिगांव हांगासर होमखण जाता. होमखणासर कचऱ्याक 5 ते 5 नासतना होमखण जाता. हांगासर कित्येक वर्सां म्हाजो आजो जे पिढ्या पयलींचे चालू आहा परंपरा सालिगांवची. तेच्या पयलीं मागीर म्हाजो चुलतो आनी बाबा करतालो. चुलत्यान पळय ज्या वर्सा म्हाका पळय आजयेला आनी अक्कल म्हणटा ते वर्सां हांव करता. आनी अशी खूब वर्सां जालीं आमकां चालू करताना म्हाज्या उगड आसा पयलीं पसून. आतां म्हाका जालीं 53 वर्सां. हांव 13 वर्सांचो आसतना हांगासर होमखणां आहा. हेची सुरवात कशी जाली हांगासर? पयलींची म्हाका कांय खबर ना. कित्याक पयलीं चुट्टांचे पयलीं घाली आजो बी घाली थंय. म्हणजे आख्खी गाडी फॅमिली आनी सालिगांवचे खूब होमखण करतात. गाडी फॅमिली आनी सालिगांवचे भाव मेळून सगळे ओके सगळे जाण मेळून ओके सगळे भाव मेळून होमखण करतात. तेजे पयलीं आमचो डॅडी आनी चुलतो करतालो पयलीं. चुलतो मागीर बाबल गाडी करतालो. बाबल गाडी आनी चंद्रकांत गाडी. तेच्या फाटल्यान मागीर हांव गेलो चंद्रकांत गाडी म्हाजो डॅडी आहा. पयलीं आमी चुट्टांचें घाली, मागीर लोकांचो इल्लो इल्लो जोड हाडून म्हाजो घालूं आनी तेच्या नंतर मागीर आमी गाड्यांनी जोड घालूंक लागले. तेन्ना ट्रक ना, गाड्यांनी जोड घालून मागीर तेच्या नंतर आतां ट्रकांनी हाडटा. सकाळच्यान कितें प्रोग्राम आसता? सकाळच्या पयलीं आमी णव सांगणे करता देवाक. सगळ्या देवाक हांगासर आपयता सांगणे करून. लोक सगळे येतात, नाल्ल हातीन येतात, सगळे नाल्लाक हाता येतात आनी सगळे उबे रावन गावाडे घालता. तेच्या नंतर जोड घालता. धाडपाचें वत घालता. म्हाका जायना व्हरपाक. आमी जाणा आतां आमच्या सालिगांवान खूब अशीं वर्सां जालीं आतां. आमची फॅमिली तशेंच आमचे गांवचे लोक सगळे मेळून हे होमखण करतात. हे होमखण म्हणजे कितें आहा, होळी जाली आमची, रंगपंचम जाली की नव्या दिसा ही आमी होमखण घालतात. ह्या होमखणान आमचे चुलवर तशेंच आमचे बापूय आतां खूब वर्सां जालीं हांगा हें काम करता. त्याच्यावर आमचे गांवचे लोकूय आसतात. आनी हे कितें करता, सुरवातीक सकाळी फुडें येयना फुडें देवाक सांगणे घालता. वेताळाक ते गांवच्या देवाक, तशें राष्ट्रोळ्याक आनी म्हाजे वडील घालतात. आनी सांगणे घातल्या उपरांत मागीर देवाक हारयल्या उपरांत आमी मागीर करता ढोल घेवन हे गांवान भोंवता. गांवान भोंवताना हांगासून पयलीं शेरवाणी कडेन वयता. शेरवाणी कडसून मागीर परत म्हळ्यार धनवाड म्हणटा थंय वयता. धनवाडसून मागीर आमचे वेताळा कडेन वयता आनी आतां हांगासर येयल्या राष्ट्रोळ्या कडेन. अशी ही आमची भोंवत आसता. आनी ही केल्या उपरांत सगळे दोन येयलो काय आमी हांगासर मागीर हे जे आहा पळय आमची लांकडां घातलेली आमी ती सायडीक घेता आनी कोळशांसून लोक मागीर थंयसून धांवन वयता जावं कोणी चलोन वयता. भितर कोणाक सोरो पिया, मागीर कितें चिकन खा, मटन खा, खंयचेय जातीचो, मुस्लीम आसूं, हिंदू आसूं, कोणूय आसूं, क्रिश्चन आसूं, कोणूय हितून गेल्यार कोणाकूच बाधा ना. आनी खुबशीं वर्सां जालीं अशें देवाच्या हितून म्हणटा तशें पावरान म्हणटा तें आयज पासून कोणाक बाधा जावंक ना आनी कोणाक कांय इफेक्ट जावंक ना. खुबशे देवान आमकां सांबाळल्या आनी हेच्या फुडें देव सांबाळटली ही गॅरंटी आहा आमकां. म्हणून तुमी येयल्या बद्दल आमकां चड आनी चड उपकार दिले आनी अशेंच येवचें म्हणटा आनी अशेंच आमची म्हायती लोकां पर्यंत पावयची. गांवान मागीर सगळे कडेन ही होळी आसा ती पयलीं देवळांनी आमच्या हे ढोल घेवन भोंवता पयलीं. ढोल घेवन भोंवता. हय, अच्छा. सारके मेन रोड आहा इतले कडेन वयता आनी लोकांक सगळ्या देवांक पयलीं थारयतात आनी मागीरूच हांगासरलें सर्व कार्य करता. ही प्रथा कितल्या वर्सांच्यान चालू ही आहा? प्रथा आतां म्हाका दिसता 80 वयर जातली की हय. अशें बापूय आतां 91 म्हणटा. तेच्या पयलींचे आहा म्हणटकच खुबशीं वर्सां पयलीं जाल्ली